सनबर्न क्लासिक इडियमाच्या व्हेन्यू भायर आपले एंट्री बँड पास घेवपाक राविल्ले दोग तरणाटे कोसळ्ळे. पुलिसांनी तांकां हॉस्पिटलांत व्हेले, मात विजागचो व्यंकट आनी हैदराबादचो साई प्रसाद दोगांकूय मरण आयलें. दोगांच्या कुडीचेर जीएमसीत फॉरेन्सिक एक्सपर्टांनी पोस्टमॉर्टम केलो, मात मरणाचें नेमकें कारण सांगिल्लें ना. सिनियर पुलीस अधिकाऱ्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण दोतोरांनी पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट दिला, मात मरणाचें नेमकें कारण सांगिल्लें ना. दोतोरांनी विसेराच्या तपासणे उपरांतूच मरणाचें कारण सांगपाचें थारायलां. दोगांय पिडितांचे विसेरा सॅम्पल गोंया भायर खासा लॅबांत तपासणेक धाडटले. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण केसीची चवकशी हणजूण पुलीस करतात, मात गंभीर गजाल म्हळ्यार हे केशीत हणजूण पुलीस ड्रग्स ओव्हरडोजाच्या प्रकरणाची चवकशी करिनात. पुलिसांनी दोनूय केसी अनैसर्गीक मरण म्हूण नोंद केल्यात. सिनियर पुलीस म्हणटात हे केशीत ड्रग्स ओव्हरडोजा सारको प्रकार ना. व्यंकट आनी साई प्रसाद 25 डिसेंबराक गोंयांत आयिल्ले आनी आशवे बिचार ते गेस्ट हावजांत राविल्ले. इतले मजगतीं राजकीय पक्षांनी दोनूय तरणाटे ड्रग्स ओव्हरडोजान मेल्यात म्हूण आरोप करून गोंय सरकाराक धारेर धरल्यात. काँग्रेस ह्या प्रकरणात पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकर आड चवकशी मागता. Of suspicion, the needle of suspicion, I would like to say, for promoting such events are now clearly pointing towards one man in the ministry of BJP. That is, it's pointing towards the tourism minister, Manohar Babu Azgaonkar. We want a high level inquiry into the role of Babu Azgaonkar, the tourism minister, who has always taken sides of this sunburn or sunburn festival. पयलें ना ना म्हणप आनी लास्टाक आपलें सेटींग करून तें दिवप. सो आमी मागतात high level inquiry into the tourism ministry जे आसा पळय बाबू आजगांवकर ताजे हितून, कित्याक he is always shown sides towards the sunburn. He is got that soft corner. Tourism minister येयला जाग्यार सांगपाक की आमकां असलें जायत जाल्यार टुरिजम फ्लरीश जावचें ना. आतां टुरिजम मिनिस्टरान जबाब दिवंक जाव, टुरिजम मिनिस्टरान खुलासो करूंक जाव आनी तो गार्बेज मिनिस्टर म्हणटा की दोन दोन पळय तेणें खुलासो करूंक जाव. कारण मॅटर सेन्सिटीव आसात. Police officials, top officials off the record सांगतात की clear cut it's a suspected drug case म्हणून. सो हातून एकांदरे जर पळयशात जाल्यार Goa is slowly we are heading towards a drug destination अशें कशें दिसूंक लागलां. आनी खंय ना खंय तरी IGP Jaspal Singh जो आहा तो करूंक सोदता कितें तरी काम, पूण जे तरेन पॉलिटिकल सपोर्ट आनी पॉलिटिकल वील जाय सरकारा मदीं तें खंयच दिश्टी पडना. Bureau report, Prudent.